सेंट्रल गव्हर्मेंटाची मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्स हेणी आयज एक ऑर्डर काडलेली आसा आनी ह्या ऑर्डरीन 31 आयएएस ऑफिसर्स तशेंच 18 आयपीएस ऑफिसर्सांची ट्रान्सफर केल्ली आसा आनी तितून भितर गोंयान लागपी जे ऑफिसर्स आसात तेंची नांवां अशीं आसात. आयएएस ऑफिसर्सां मदीं आमी समज पळोवपाक गेले जाल्यार जो गोंयान आशिल्ले ते आयएएस ऑफिसर संजीव आहुजा हो गोंयान आशिल्लो, ताका दिल्ली तेजी ट्रान्सफर केल्ली आसा. तसोच अंकीत मिश्रा हो बी गोंयान आशिल्लो, तेजी ट्रान्सफर अरुणाचल प्रदेश केल्ली आसा. तशेंच गोंयान जे ट्रान्सफर जावन येयल्ले आसात ते आयएएस ऑफिसर मायकल डिसोजा हो लडाख आशिल्लो, तेजी ट्रान्सफर करून ताका गोंयान हाडलेलो आसा. तशेंच निखील देसाय हो दमन एंड दीव आशिल्लो, तेजी ट्रान्सफर करून ताका गोंयान हाडलेलो आसा. तशेंच जे आयपीएस ऑफिसर्स आसात ते आयपीएस ऑफिसर अक्षत कौशल जो गोंयान आशिल्लो, जो नॉर्थ गोवा एसपीचें काम तेणें सर्व केल्लें आनी शिरगांव स्टॅम्पेड जाल्ली, ते स्टॅम्पेडी उपरांत ताका नॉर्थ गोवा एसपींतले एसपी चार्ज तेजो काडून घेतलेलो. हो जो अक्षत कौशल आसा तो ताका अरुणाचल प्रदेश तेजी ट्रान्सफर केल्ली आसा. तशेंच प्रभु एस एम प्रभुदेसाय हो जो आयपीएस ऑफिसर आसा तो अरुणाचल प्रदेश आशिल्लो, तेजी ट्रान्सफर करून ताका गोंयान हाडलेलो आसा. तशेंच श्रुती अरोरा ही बीन लडाख आशिल्ली, तिका गोंयान हाडलेली आसा. सो हे सगळे ऑफिसर्सांची ट्रान्सफर ऑर्डर आयज मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्सान आयज काडलेली आसा. अश्योच बातम्यो पळोवपा खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.